लिपोनाशा नमो नमो सोडवून दारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्या रूपान लिपोनाशा नमो नमो सोडवून दारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा सर्गीचो देव मनीस जाल्लो इम्मानुएल ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा आपणाचे देव सैम लिपोवन मनशापन घेतिल्लो ह्या उंड्या रुपार आमचे मदें आजार आसा त्या सुमयाक आपोवया आमचे संगी रावोंक तो आशेता आमकां मोगान तो भरता ताकाच आमकां तो उपसून दिता समर्पण दिता सुमयाचो सांगात आमी बगुया उंड्या रुपार आसच्या ताका वळखून आमी घेवया आमचे जिवीत ताका समर्पया आनी त्या सुमयाक आमी आराधन करया नमन करया सर्गीचो देव तूं आमकां मेळूंक रावला देव पळोवनी पळोवन तुवें उंड्याचेर रूप घेतला सर्गीचो रूप तूं आमकां मेळूंक रावला देव पळोवनी पळोवन तुवें उंड्याचेर रूप घेतला उंड्या रुपार तूं आमचे संगी रावता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता उंड्या रुपार तूं आमचे संगी रावता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोनाशा नमो नमो सोडवून दारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा मोगाळ पवन आनी भयणीनो जिणयेचें सूख दूख ताका सांगूंक आमी आयल्या ह्या सुमयात हांव बसोवन बरेपण सोडूंक हांगासर रावल्या तर आमी आपोवया ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये ह्या आराधना वेळार आमकां हरी एकल्याक भेट आमकां हरी एकल्याक आपोड आमकां हरी एकल्याक गुण कर तुज्या बेस्तांवांनी बरो कुरपेन बरो जेजू ये आमकां लागीं ये तुज्या कुरप्या भांडारान आमकां बर सोमया म्हणून आमी उलो मारया आनी आमचें सूख दूख ताचे कडेन सांगया मोगाचें न्हू जे कितें सूख दूख घेवन ह्या पवित्र थळाक आयल्या ताचे कडेन उलया एक घडये तुमचे काळजांत जावन तुमचे सूख दूख ताका सांगा तुमची खंत बेजाराई ताच्या मुखार दवरा तुमची पिडा शिडा ताच्या पांयां तळा समर्पण करा सुमयेची गुण करची सकत ताची बुजावणीची उतरां आनी ताचो निरंतर सांगात ह्या घडी आमी बगुया मोगाचें न्हू आनी ह्या सुमयाक आमी आराधन करया नमन करया स्तुती करया आमकांचो त्या सुमयाक आमचें जिवीत आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू जिणेची सूख तुका सांगूंक आयल्या तुजी तोंड सोड आशेव हांगा रावल्या जिणेची सूख तुका सांगूंक आयल्या तुजी तोंड सोड आशेव हांगा रावल्या ये जेजूय आमकां मेळोवंक तुये तुजे कृपेचे देण्या भांडार घेवं ये
जेजूये आमकां मेळोंक ये तुझे कृपेचे देण्या भांडार घेऊन ये नमो नमो जेजू ख्रिस्ता उंड्यार पाले पोनाच्या नमो नमो सोडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा लागीं सरतां सोम्या सागतां तुजी गोडसाण तुजे संगी रावून आमी विस्त्राता आमचे जिणयेची गोडसाण सोम्या कित्याक तुजो सांगात दिल्यार तूं आमचे सांगात आसल्यार कितेंच बेंबिरान ना संतोष आमकां जाता तुज्या दर्शना मारिपात तेगून तुज्या पवित्र स्पर्शान आमकां हर एक लेगे बर सोम्या आमचे सांगात राव या आराधना वेळार आमच्या जिवितांत हर एका घडी आमचे सांगात राव आमच्या सांगात रावचे खातीर तूं देव मनीस जालाय इम्मानुएल जालाय आमचे सांगात राव आमचे जिवीत सोलोन व्हर ह्या सोम्याक आमी आपोवया नमन करया आमचे जिविताचे कोडसाण आमी सांडया मोगाच्या न्हू कितें कोडू घडता तर विस्त्रोवया एकामेकाक आमी बगसिया कितें आसा जाल्यार सोम्याची गोडसाण आमी सागया त्या गोडसाणेन आमचे जिवीत आमी बरया आनी त्या मारिपात आमच्या जिवितांत आज्यापा अद्भुतां बरेपण आमी अनुभव करया मोगाच्या न्हू लागी सरतां सोम्या सागतां तुजी गोडसाण तुझे संगी रावून विस्तारतां जिणे गोडसाण लागी सरतां सोम्या सागतां तुजी गोडसाण तुझे संगी रावून विस्तारतां तुजी गोडसाण संतोष जाता आमी घेऊन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र संतोष जाता आमी घेऊन तुझे दर्शन साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र नमो नमो जेजू ख्रिस्ता नमो नमो तुका सोम्या या उंड्या रुपार लिपोनस्या नमो नमो सोडवंदारा नमो नमो तुका सोडवंदारा सक्रमेंतांत आमचे खातीर रक्षा नमो नमो जेजू ख्रिस्ता नमो नमो सोडवंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा हालेलुया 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 Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाल भवन आणि बहिणीनो समेस्त आमी बसया. नव्या वर्साची सुरवात आमी केल्या. नव्या वर्साचे पयलें आराधन आयचे दिसा ह्या पवित्र तळार हांगासर भक्तीक हांग क्रिस्मसाच्या काळार आमी आसा मोगाचे न्हू. देव मनीस जाला आनी मनीस जाल्ल्या देवा सांगाता आमचे वरास आमी सुरवात केला आनी तो देव आमचे सर्वस्व जावन आसा. ते देखून उगडापान पुस्तक अध्याय 22 वाक्य 13 म्हणटा,
हांव आल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमानो, आरंभ आनी अंत. तेलुगून मोगाचे न्हू, आरंभ आनी अंत, पयलो आनी निमानो तो. आमचें सगळें जिवीत ताचें, आमचें सगळें जिवीत चलोवन व्हरचें ताणें मोगाचें न्हू. आल्फा आनी ओमेगा तोच जावन आसा मोगाचें न्हू. इसाया प्रवादी अध्याय 41:4 वाक्य म्हणटा, हांव सर्वेस बरो प्रथम आनी अंत पर्यंत आसतलो तो हांवूच. हांव प्रथम आनी अंत पर्यंत आसतलो हांवूच तो. सोमी म्हणटा, सोमी ओळखून घेता, आमच्या जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत आमच्या सांगाता रावचो, आमचें सगळें जिवीत चलोवन वचो. इसाया प्रवादी अध्याय 44 वाक्य 6 म्हणटा, सर्वेस बरो इस्रायल असो राय आनी ताचो सोडवणदार दळबारांचो सर्वेस बर अशें म्हणटा, हांवूच प्रथम आनी हांवूच अंतीम, म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. तरी कोण आमचें जिवीत चलोवन व्हरचो, ह्या देवा भायर दुसरो देव दुसरो ना, हो एकलोच. तरी कोण मुखलें सगळें वरास आमचे सांगात रावचो, आमचें सगळें जिवीत चलोवन व्हरचो. मेटा मेटांक आमकां सांगात दिवचो, आमी पडलेल्या वेळार आमकां उखोवचो, आमची दुखां पुसचो, निरंतर सांगात दिवचो. ताची दैवीक सकत गुण करचे सकत आमचे कुडींत आमच्या जिवितान वाळोवचो. वत्तू सोमी आमच्या मुखार आसा, त्या सोमया मुखार आमी आसा. मोगाल भवन आनी भयणीनो, एक घडी ताचे कडेन आमी उलोवया, सगळे आमी दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. परत ह्या काळजान तावन त्या काळजा कडेन आमी उलोवया. पापा फ्रांसीस तेंत म्हणटा, मागणें म्हळ्यार ह्या म्हज्या काळजा तावन ह्या सोमयाच्या काळजा कडेन उलोवचें. तरी घेवन उलोवया. ह्या काळजान कितें दूख, बेजराय, कश्ट, समस्ये, पिडा शिडा आनी आसा सगळें बेंबिरान सगळें त्या काळजा कडेन सांगया, त्या काळजा कडेन उलोवया. तें काळीज कळवळ्ळें आयच्या वांजेलान आमी पळयलें, त्या लोकांक पळोवन बिरमोतीन भरल्लें काळीज तें. तरी घेवन त्या सोमयाच्या काळजा कडेन आमी उलोवया. आमकांत त्या सोमयाक आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचें सर्वस्व सोमयाक आमी भेटोवन दिवया. कीर्तन 91 वाक्य 1-2 अशें म्हणटा, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्व पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, कितें म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. मोगाचें आमचे दोळे धांपून आमचे दोनी हात काळजाचे दवरून ह्या सोमयाक इंत उतरांनी आमी म्हणया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणचें, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. मोगाल भवन आनी भयणीनो, ह्या देवाचेर विश्वास दवरतना ह्या देवाक आराधन करन आमी म्हणया, तुमची जबाब, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं देवाचो पूत, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं देवाचो पवित्र जन, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं देवाचो सेवक, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं बसयलेलो सोडवणदार, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं क्रिस्त, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं आमचो सोमी आनी धनी, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं आमचो दैवीक वैज, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं आमचो बरो गवळी, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं शांतीचो कुवार, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं आमच्या आत्म्याचो धनी, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं दयाळ आनी कोणवळो, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं मोगाळ आनी समाधानी, तुका आमी आराधन करता सोमया जेसू. तूं
आमचो बरो आनी मोगाळ इश्ट, तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तूं वाट सत आनी जिवीत, तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तूं बोगसानेचो सागोर, तुका आम्ही आराधन करता सम्या तूं जेजू संवसाराचो उजवाड, तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तूं मनीस जाल्लो सर्गीचो वंडो, तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तूं आमच्या जिविताचो बरवसो, तुका आम्ही आराधन करता सम्या तूं जेजू आमची हरी एकल्याची बाचावी, तुका आम्ही आराधन करता सम्या तूं जेजू आमचो तारोक, तुका आम्ही आराधन करता सम्या तूं आमची जेजू हरी एकल्याची बुजावण, तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तूं आमची सोडवण, तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तूं आमचें सर्वस्व. तुका आम्ही आराधन करता सम्या जेजू तर या देवाक त्रिएक देवाक आराधन करून गीत आमी गावया, सक्कड आमी उबे रावया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोच्या बापा, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोच्या जेजू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्रज्ञ, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 हालेलुया. मंगळा जेसू आम्ही तुका आराधन करता, नामान करता, तुझ्या पायांतळ आमी आयल्या, तुझ्या पायांतळ आमी सरपडला, तुका आमी नामान करता सुम्या जेजू. आमकां हरी एकल्यागे पळय, हरी एकल्याची तुजी दाय दाखय, हरी एकल्याची तुजे काकोल वाळय सुम्या जेजू, हरी एकल्यागे आपोर सुम्या, तुझ्या कृपे बेसावांनी बस सुम्या, तुझ्या दैवीक शक्तीन बस सुम्या. प्रत्येक जण या भाव बहिणी कितेंय उणेपण आसा, कितेंय पिडाशिडा आसा, धुवन कर सुम्या. या आराधना वेळा विशेषतः आपोर सुम्या, आपोर खाद्यम गाव जेजू, आपोर सुम्या, आपोर सुम्या, आपोर धुवन कर सुम्या, तुझे दैवीक सगळ्याच्या कुडीन वाळय सुम्या जेजू. तुका समर्पण करता, हरी एकल्यागे समर्पण करता, आपोर सुम्या, ताजे नंतर राव सुम्या, राव सुम्या, आपोर सुम्या, आपोर सुम्या जेजू, आपोर सुम्या जेजू, आपोर सुम्या जेजू, आपोर सुम्या जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुमेश आमी बसया मोगाचें आज आमी आयकलें हेच्या पयल्या वाचपांत देव जावन आसा मोग, आनी तसो मोग तो खरो मोग मोगाचे न्हू.
सैला पासो मोग बायलो मोग न्ही मोगाचे न्हू तसो मोग काळजाच्या गुंडायचो तो मोग जावन आसा आनी मस्त बटी तसो मोग आमच्यान आटापूंक साध्य ना. वी आर नॉट एबल टू इमॅजीन द लव ऑफ जीसस टुवर्ड्स ईच अँड एवरी वन ऑफ अस. आमचे हर एकले थंय तो मोग कितलो ओडतो कितलो बळवंत म्हणलें आमी साकोंक समेत आमी साकना तितलो आमचो हर एकल्याचो मोग करता मोगाचे न्हू. वी नीड टू बी प्राऊड ऑफ दॅट वन. आमकां अभिमान बघाचे म्हजो मोग करचो म्हजो सोमी आसा, म्हजो मोग करचो म्हजो देव आसा, म्हजो मोग करचो म्हजो राय आसा, म्हजो मोग करचो म्हजो सर्वस्व जावन आसो, म्हजो जिविताचो दातार म्हजो सोमी आसा म्हणलें आमकां हर एकल्याक बोगाचें मोगाचें हर एकल्याचो आमचो मोग करता तो. किर्तन 103 वाक्या 8 तावन 13 पर्यंत अशी आसा मोगाचें न्हू. एक घडी हांव वाचता. तसो मोग आमचे थंय कितलो व्हरतो कितलो बळवून म्हणलें हें आमकां समजूंक प्रयत्न करता. सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलोलो तो सदांकाल आरोप लावचो ना, ससनाक राग धरून रावचो ना. आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना. आमच्या गुण्यावांक फावो तें फारीकपण घेना. पृथ्वे वयर आकाशा तितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतेल्यांत ताचो मोग. उदेंत अस्तंत जावन जितली पयस आसा तितलो पयस तो आमचो गुण्याव काडून उडयता. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतेल्यांची दया करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगाचेनो कितलो मोवाळ कितलो मोगाळ कितलो सोंसणीक कितलो उदार. आनी किर्तनकार म्हणटा आमच्या पातका प्रमाणे आमचे ते वेव्हार करिना. जर तर त्या प्रमाणे वेव्हार केल्ले आज हांगा कोणी आसचे ना, खाली भांग आसचे. आमचे थंय कितली काकुळत कितलें उदार मन. एका जसो बापय आपल्याच्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आमची दया करता. एका बापाय बरी बापायचें काळीज ताचें आमचो हर एकल्याचो मोग करता. त्या मोगान आमकां सांबाळटा मोगाचें न्हू. ते देखून हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 वाक्या 5 तावन 6 म्हणटा दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हणा हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी ताका म्हणा जाय सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशान म्हाका कितें करूंक जायत. सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशान म्हाका कितें करूंक जायत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. मोगाचेनो ही उतरां म्हजे सांगाता एक बडी म्हणूंक जाय तुमी. कित्याक आमी म्हणलें हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देवाची उतरां त्या देखून त्या देवाक आमी म्हणया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशान म्हाका कितें करूंक जायत. मनशान म्हाका कितें करूंक जायत. सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशान म्हाका कितें करूंक जायत. मनशान म्हाका कितें करूंक जायत. मत्तेव सुवांजेल अध्याय 10 वाक्य 28 त्या देखून म्हणटा कुडीचो जीव काडतेल्याक भियेनाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. बगार कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडास नाश करूंक शकतेल्याक भिये. आमची कूड आनी आत्मो दोनी नाश करूंक शकचो आमचो सोमी आमचे मुखार आसा. त्या सोमया मुखार आसा. आमी कोणाय की भिये जाय म्हणना. ताचेर विश्वास ताचेर पातयेनी दवरल्यार ताचें नांव उलो मारल्यार आमकां कांय उणेपण ना मोगाचें न्हू. त्या देखून सोमयाचें नांव आमी तें उलो मारया. सोमयाच्या नांवाची स्तुती करया. त्या सोमयाच्या नांवाक महिमा दिवया. कित्याक आमकां बरो करचो देव, आमकां निरंतरी सांगात दिवचो देव, आमच्या जिवितान आमच्या बगलेक आसचो देव आमच्या मुखार आमच्या सांगात आसा. तर सगळे आमी उबे रावया.
फळयो भेटून संतोषान आमच्या काळजा मनान जावन सुमयाचें नांव आमी गजोवया. त्या नांवाक स्तुती महिमा दिवया, कित्याक ह्या नांवा मारिपात आमकां बरेंपण लाभता, आमच्या जिवितांत आशिर्वादां वालतात, आश्चर्यां अद्भुतां ह्या नांवा मारिपात आमच्या जिवितांत करतात. तर त्या नांवाची महिमा आमी गावया. सोम्याचे नाव आम्ही गाऊया, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावाक महिमा दिवून स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सोम्याचे नाव आम्ही गाऊया, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावाक महिमा दिवून स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. कितलें बरें नांव ताजें, सुमयाचें नांव. सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवांत गांव. संवसारांत ताजें नांव सदां सदैव जावं रसला म्हाका वाखानो देखून आमी त्या नांवाक महिमा दिवया. त्या नांवा मारिपा जाल्लें बरेंपण वळखून घेवया, त्या नांवाची स्तुती आमी करया. कितले बरे नाव आमच्या सोमियाचे नाव, सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवान गांव. सांगाता कितले बरे नाव आमच्या सोमियाचे नाव, सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवान गांव. संसारार ताचे नाव सदा सदैव जाव, रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव. संसारार ताचे नाव सदा सदैव जाव, रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव. सोम्याचे नाव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावाक महिमा दिवून स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सुमेस्तांक बरें केल्लें सुमयाचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें तें व्हरतें नांव, मेल्लेल्यांक जिवन दिल्लें तें नांव, सांडून गेल्ल्यांक फाटी हाडल्लें तें पवित्र नांव. ह्या नांवाक उलो मारतना आमच्या जिवितांत कितलें बरेंपण घडलां, कितलें आश्चर्यां अद्भुतां घडल्यांत आमचें जिवीत ह्या नांवाच्या बळान चलत गेलां. सुमयाक आमी अर्घ दिवया, सुमयाचो उपकार आमी आठवया, सुमयाचें नांव आमी नांवाडिया. सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक खून केल्लें व्हरतें ताचें नांव. सांगाता सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक खून केल्लें व्हरतें ताचें नांव. मेल्लेल्यांक जिवन केल्लें पवित्राचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक फाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. मेल्लेल्यांक जिवीत केल्लें पवित्राचें नांव, सांडून गेल्ल्यांक फाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावाक महिमा दिवून स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुमेस्त मी बसया. मोगाल भवन आणि बहिणीनो, सुमी आमच्या जिविताचो धनी. एक सवाल आमी आमकांत विचारूंक जाय. हांव म्हज्या जिविताचो धनी गी, म्हजें जिवीत सोलोन व्हरचें हांवें गी. हांव म्हज्या जिविताचो धनी गी, म्हजें जिवीत हांवें सोलोन व्हरचें गी. थोडे बडी आमचे बोवारी पळयतना तरणाटे थोडे जण मिसना जिवितान मागणें ना. थोडे बडी मिसाक येतात, अर्ध्या मिसाक येवचें वेचें कुमगार ना. इगर्जे भितर मोबायलां हाडून भायर धांवचें.
तर आमी म्हणचे आमचे जिविताचो धनी कोण? कोणाक आमचे जिवीत आमी दिलां? कोणे आमचे जिवीत चलोवन व्हरचे? थोड्यांचे जिवीत चलोवन व्हरचे मोबायलान, थोड्यांचे जिवीत चलोवन व्हरचे तांच्या इश्टा मंत्रांनी कोणेंय, आनी कोणाचे जिवीत कोणे आनी कोणेंय चलोवन व्हरचे. धनयान न्हय. हांगासर येता हांव, ताका दिवंक आमकां वेळ ना, ताच्या पांयां तळ बसूंक आमकां बसत ना, जावं आमच्या घरांनी मागण्याक आमकां वेळ ना, बसत ना मोगाचें. तर आमचे जिवीत चलोवन व्हरचे कोणे मोगाचें? आज मस्त कुटुंबांनी वांटे वांटे, मस्त कुटुंबांनी ना समाधान, मस्त कुटुंबांनी झगडें बेजाराय दूख. कित्याक? आज आमच्या कुटुंबांनी देवाक दिवचो जागो आमी दिवंक ना, मागण्याक दिवचो वेळ आमी दिवंक ना. आमींत सर्वस्व जाल्या, आमींत कुटुंबाचें केंद्र जावंक पावल्या. केंद्र व्यक्तीक आमच्या घरांत कुटुंबांत आमी धांवडयलां मोगाचें न्हू. हे मस्त कुटुंबांनी ह्या दिसांनी घडलां, घडोवन आसा. तरी करून आलतरीच्या जाग्यार TV आयल्या आनी घरांत TV सिरियलां आका वेळ चड जाला, सोमयाक दिवचो वेळ जाला. आनी त्या लागून जायते समस्ये, कश्ट, दूख, बेजाराय आमच्या जिवितांत चडला मोगाचें. त्या लागून परत आनी परत विचारूंक जाय, म्हज्या जिविताचो धनी कोण? म्हजें जिवीत चलोवन व्हरचें कोणें मोगाचें न्हू. सगळें आमी दिवी घालया, सगळें आमी दिवी घालया मोगाचें न्हू. आमचे दोळे धांपया, आमचे दोनी हात परत आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू. जेरामाया प्रवाद्याची उतरां अध्याय 29 वाक्य आनंद हांव परत उल्लेख करूंक आशेता. कितें म्हणटा सर्वेस्वर? म्हज्या मनांत तुमचे बसत कसली येवजना आसात म्हूण तुमकां कळीत आसात गी. तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्ती खातीर बरवशान बरलोलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर, बरवशान बरलोलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर म्हज्या मनांत कसली येवजना आसात. मोगाचें न्हू, हें नवें वर्स आमी सुरवात केल्या. सोमींत आरंभ आनी अंत म्हणून आमी वळखून घेता आसतना एक घडी बरो आमी आमचें उणेपण हस्करगाय आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू. आमच्या जिवितांत वस्तूंक मनशांक आमी देव केल्ल्या खातीर, देवाक दिवचो वेळ जागो दिनातल्या खातीर, म्हज्या जिविताचो धनी सोमी ताका सोमयाक वळखून घेनातल्या खातीर एक घडी बरो आमी बॉक्सांनी आमी मागया. कीर्तन 86 वाक्य 15 आनी 16 म्हणटा, तूं सोमया दयाळ आनी काकुलतेचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासपणान भरलोलो. म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर, तुज्या सेवकाक तुजें बोळ दी. आमचें बोळ न्ही आमी मागोंक जाय, तुज्या सेवकाक तुजें बोळ दी सोमया. तरी करून कलत्या काळजान, दुखेस्त काळजान, आमच्या पातकाची दूख दन म्हजे सांगात ही उतरां एक घडी म्हणा. म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर, म्हजी दया कर, तुज्या सेवकाक तुजें बोळ दी, तुज्या सेवकाक तुजें बोळ दी, तुज्या सेवकाक तुजें बोळ दी, तुज्या सेवकाक तुजें बोळ दी. आमच्या पातकाची दूख दन बॉक्सांनी आमी मागया, प्राजिताची रीत आतां आमी आदारया. मोगाचें न्हू, सगळें आमी दोळे धांपया. हें पवित्र उदक आमच्या शेणायतना सोमयेची कृपा, सोमयेची काकुलत ह्या उदका भशेन आमचेर वाळोवन दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया. आमच्या पातकाची दूख धरया मोगाचें न्हू. काळजांत जावन आमच्या जिवितांत ताका धनीपण दिनातल्या खातीर, वस्तूंक संगतींक धनीपण दिल्लेल्या खातीर ह्या घडये आरंभ आनी अंत जावन आसल्या ह्या सोमया कडेन बॉक्सांनी आमी मागया. भरती जालो जेजू दिता बोलो, दैविकता सोदाळो सर्गीचो माळो. बदल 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 जिणी तुजी बदल, बदल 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 जिणी तुजी बदल. उक्ते करतो काळीस तुझे, सारखे करतो जिवीत तुझे. उक्ते करतो
काळीज तुझे सारखे करतो जीवित तुझे पातकाक करून वेगीस तू पाठ पातकाक करून वेगीस तू पाठ भक्तींतून दर जेजूची वाट भक्तींतून दर जेजूची वाट वेळ भरती झालो जेजू दिता उरो दैविक दासो ताडो सर्गीचो माळो बदल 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 जिणी तुझी बदल. सगळं आमी बसया मोगाचें न्हू. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र सांबावलो अध्याय 12 वाक्या 2 म्हणटा ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. ह्या संवसाराची देख न्ही आमची जिवीत रुपांतर ते देखून मोगाचें न्हू ह्या नव्या वर्सा आमचें जिवीत रुपांतर जाय आमचें जिवीत बदला जाय आमच्या जिवितान बरेंपण जाय मोगाचें न्हू. मुन्यो पुस्तक पोरण्यासल्ल्यान अध्याय 23 वाक्य 26 म्हणटा म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी तुजे दोळे म्हज्या वाटांचेर लायिल्ले आसूं तुजें काळीज म्हाका दी तुजे दोळे म्हज्या वाटांचेर म्हज्या वाटांचेर आसूं न्ही म्हणटा मोगाचें न्हू. तशेंच हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 16 म्हणटा तर गरजे आखंदाच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरया. ते देखून मोगाचें ह्या घडये सगळ्यान दोळे धांपया आमचे दोनी हात आमी उदारे दवरया. हे नवें वर्स आमी सुरवात केल्या आसता ह्या देवाक आमकांत आमी समर्पण करया संपूर्ण तरान समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचें समर्पण आमी करया ह्या घडये देवाक. ह्या नव्या वर्सा ताणें आमकां सोलोवन व्हरचें आमी न्ही तो आमच्या जिविताचो धनी आमचे जिवीत ताणें सोलोवन व्हरी जाय. दोळे धांपून तूं आतां उक्ते आसूं दी तुमची जबाब आमी तुका समर्पितां आमी तुका समर्पितां आमचें जिवीत आमी तुका समर्पितां आमचें कुटाम आमी तुका समर्पितां आमच्या आवय बापायक आमी तुका समर्पितां आमच्या भुरग्या बाळांक आमी तुका समर्पितां आमच्या इश्टमंत्रांक आमी तुका समर्पितां आमच्या कुटुंबदारांक आनी सैऱ्यांक आमी तुका समर्पितां आमच्या गोवळी बापांक आनी याजकांक आमी तुका समर्पितां आमच्या धर्मीक भाव भयणीक आमी तुका समर्पितां आमच्या पोवीस सभेक आमी तुका समर्पितां आमच्या पिरगजीच्या मुखेल्यांक आमी तुका समर्पितां आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आमी तुका समर्पितां आमच्या शिक्षक शिक्षकींक आमी तुका समर्पितां सर्व दाक्तरांक आनी नर्सांक आमी तुका समर्पितां आमच्या मलगडे आनी प्रायवंतांक आमी तुका समर्पितां आमच्या पिडेस्त भावंडांक आमी तुका समर्पितां विशेष जावन आमच्या युवा जनांक आमी तुका समर्पितां हर एका संघ संस्थ्याक आमी तुका समर्पितां आमच्या शिक्षण संस्थ्यांक आमी तुका समर्पितां आमच्या सर वावराड्यांक आमी तुका समर्पितां आमच्या रैतांक आमी तुका समर्पितां विविध तरेचो व्यापार वहिवाट करतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पितां सकड चालकांक आमी तुका समर्पितां आमचे हर एक वाहन आणि आमचे कामां आमी तुका समर्पितां आमची कृषी आणि आमचो दिसपरतो वावर आमी तुका समर्पितां आमच्या सर मन जातींक आमी तुका समर्पितां आमचे घर आणि आस्त बदीक आमी तुका समर्पितां आमचे शेजारा आमी तुका समर्पितां आमचो वाडो आमी तुका आमचे समर्पितां बिरगज आमी तुका आमचे समर्पितां वस्ते घर आमी तुका समर्पितां या पुणतळेच्या सर दानीक आणि हिता चिंतकांक आमी तुका समर्पितां आमकां बरें करतल्याक आणि वायट करतल्यांक आमी तुका समर्पितां आमकांच आणि आमचे सर्वस्व आमी तुका समर्पितां मग एक घडी आणि कितें तुमकां समर्पण करूंक आसा वैयक्तीक रितीन सक्कड तुमी समर्पण करा आणि ह्या वक्ता प्रत्येक जावन आयच्या दिसा आमी सक्कड युवा जनांक सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करता
ह्या युवा जनांक ते विशेष तरान आमी मागता. त्या देखून हांव उलो दिता हांगासर आसलेल्या सक्कड युवा जनांनी उठोवन मुखार येवचें. ह्या पवित्र साक्रामेंता मुखार आल्तारीर तुमी सरपडचे. तुमचे खातीर, तुमच्या फुडारा खातीर, तुमच्या जिविता खातीर आमी विशेष तरान ह्या घडी आमी मागता. त्या देखून लज दाखचे नाका. हांगासर आयिल्ल्या सक्कड युवा जनांनी उठोवन मुखार या. तुमच्या काळजामनांतली मागणी ते सवां कितें आसा सक्कड तुमगे पिडा शिडा कितें आसा सगळें सुमयाक समर्पण करून ह्या घडये ह्या दिसा तुमी मागा. हो तुमचो देव. जर तर तुमकां उबें रावंक दिमी घालूंक जायना उबें रावा. कोणाक साध्य आसा तुमी दिमी घाला. आमी तुमचे खातीर मागता. सक्कड युवा जन हांगासर आसले तुमी मुखार या. आमी तुमचे खातीर मागता. सुमयान तुमकां आपोरच्याक, सुमयान तुमकां गुण करच्याक, सुमयेची सकत तुमच्या कुडींनी वालच्या खातीर तुमी सगळ्यान दोळे धांपा. सुमया मुखार तुमी आसात. तुमचें समर्पण लक्षिल्ल्यान सुमयाक हांगासर करा. सुमी तुमचो मोग करता. हर एकल्याचो सुमी तुमचो मोग करता. सुमी तुमच्या सांगात आसा. जंगरो तोडपडी जिवितांत सोडून घडलां जाल्यार ही सुमी तुमच्या सांगात आसा बळादीक तरान. त्या देखून सुमयान तुमकां लागीं आपयलां. सुमी तुमचो हर एकल्याचो मोग करता. ह्या घडये सुमी तुमकां विशेष तरान आपडटा. सुमी तुमकां कुरपेन भरता, ताच्या सत्तेन भरता. त्या देखून तुमचें सगळें जिवीत ताच्या पांयांतळ समर्पण करा. जर तर तुमी शिकता जाल्यार तुमचें शिकप ताच्या पांयांतळा. तुमी वावर करता जाल्यार वावर, परगांवांत आसा जाल्यार तुमच्या वावराची भद्रती थंय सगळें समर्पण करा. काम ना एका कामाच्या सोदनेर आसा जाल्यार ताचे कडेन सांगा. सैरीक सोदतात तुमी थंय सांगा ताच्या कडेन. हर एक तो तुमकां आयकता. तो बरो करचो देव, गुण करचो देव, आमकां सांगत दिवचो निरंतरी तो देव आमचे मुखार आसा. उरली सक्कड आमी उबे रावया मोगाचें न्हू. या भावा भयणी थंय आमचो उजवात उबान दवरया. हांचे थंय मात्र न्ही हांगासर येवंक असाध्य जाल्ल्या आज हप्त्याचो दीस क्लासी आसात, कॉलेज आसा. मस्तूदन तरणाटे इस कॉलेजीक गेल्यात. हांगासर येवंक तांकां साध्य जावना. ह्या सगळ्यां खातीर आमच्या कुटुंबांतल्या वळखीच्या, आमच्या बिरगजीच्या, वाड्याच्या, मोगाच्या तरणाट्याचो आमी उडास काडया. हांगासर ती तांचे प्रतिनिधी जावन आसात. सक्कड युवा जनां खातीर ह्या घडी आमी विशेष तरान मागया. सुमयाची सकत करपा तांच्या कुडीन वाळून दी म्हणून ह्या सगळ्यांक आनी आमकांत आनी आमचे सगळे कुटांब, आमचे सगळे जिवीत ह्या नव्या वर्सा ताच्या बेसांवांनी भरलेले आमचे जिवीत तत्त सोलोवन व्हरून दी म्हणून ताच्या पांयांतळ समर्पण करून ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू. मोगळा जेजू ह्या घडी सगळी ह्या युवसनांक तुझ्या पांयांतळ समर्पण करता. सुमया जेजो प्रत्येक जावन हांगासर आयचे दिसा थोडो वेळ त्याग साक्रिफीस करन आयल्यांत तुझ्या पांयांतळ आसात. तुका लागीं आसा सुमया. तूं तांचो मोग करताय म्हण ती जाणा आसात. तुज्या लक्षांत ती आयल्या. सुमया हांगासर येवंक असाध्य जाल्ल्या आमच्या कुटुंबांतल्या वळखीच्या मोगाच्या हर एका युवा जनांक तुज्या पांयांतळ आमी हाडटा. सुमया हर एकल्याक आपोर सुमया. हर एकल्याक आपोर सुमया. तुजी दैवीक सकत करपा वाळय सुमया. तांच्या जिवितान बरेपण दी सुमया. तांचे शिका बरें शिको मोती उजवार दी. जाणवायेचे देणे दी. कृपा तांकां दी सुमया. तांच्या वावराचेर आशिर्वाद आवत. वावर करता जाल्यार वावरा थळार सांबाळ. वावराची भद्रती दी. सकड वायटा विघ्न अवघडांतल्या तांकां निवार सुमया. एका कामाच्या सोदनेर आसात. एक बरें काम तांकां फावो कर सुमया. तांच्या मरीपादांची जिवीत नंदन कर. एका बऱ्या फुडाराची सैरिकेच्या सोदनेर आसा. तांकां तुवें तयार केल्ली सांगातीन लाभोवन तांची जिवीत आशिर्वादीत कर सुमया. जेजू तांच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा, अस्गदगाय आसा, वायट संवयांक ती गुलाम जाल्यार आज तांचें समर्पण करतना तांचें सगळें समर्पण तूं मानून घे सुमया. तुजी कृपा तांच्या जिवितान वाळय. तुजी कृपा तांच्या जिवितान वाळय. तुजो मोग तांच्या जिवितांत रोंबय सुमया. आनी सदांच तुका तांणी लालयोंक, तुका सडीत लागीं येवंक, तुजे कडेन मागोवंक आनी तुज्या त्या साक्रिफिसांत लक्षिल्ल्यान वांटेली जावं हर एका दिसा तांकां कृपा दी सुमया. आपोड सुमया जेजू आपोड. ह्या सकड भाव भयणीक आपोड. टच देम लॉर्ड जीसस. ब्लेस देम लॉर्ड जीसस. मे युअर मायटी पावर फ्लो इनटू देयर लाइफ सुमया. आपोड सुमया जेजू. आपोड सुमया. आपोड सुमया. ह्या हर एका भाव भयणी तुजे लक्ष राहिल्या हर एकल्याक आपोड सुमया. ह्या सकड भाव भयणीक आपोड सुमया. तुजी दैवीक सकत करपा वाळय म्हण ह्या घडी आमी विशेष तर मागता. ब्लेस देम लॉर्ड जीसस. ब्लेस देम लॉर्ड जीसस. Bless them, Lord Jesus. Touch them, Lord Jesus. Anoint them, Lord Jesus.
Bless them, Lord Jesus. Apor sumia Jesu. Apor sumia Jesu. Kiting unepanasa pida shidasa gun कर sumia nanga. तुझी गुरपेन तांकां बस सोमिया गुरपेन बस सोमिया तांचे टेन्शन तांची बेजाराई दूख बेंबिरांत सकट समर्पण करता सोमिया या घडये तांकां आपोड सोमिया जेजो तुजी सकत दी तांकां धैर्यादी कर तुजी बसोवणी हांव आसा तुमचे सांगात म्हणलें तांकां धैर्य दिवन दी सोमिया तांची जिवी तुंतू सोलोन सोमिया ब्लेस देम लॉर्ड जीसस ब्लेस देम लॉर्ड जीसस ब्लेस देम लॉर्ड जीसस आपोड सोमिया जेजो पावनात्मा रे प्रिया तरणाटे देईसरावा आता आमी तेलाची मागणी करता ही भलायकी बरेपण मेळचे खातीर ह्या मागणे मारी पाती सुमयेची आशिर्वादां वालतात हें खरें त्या देखून पवित्र मागणी पयलें तरणाट्यान आमी घेवचें मागीर तुमच्या जाग्यार मागीर उरिल्ली आमी कुंभाराक आयल्या बरी लायनीक देवन ही मागणी आमी घेवया त्या मारी पास सुमयेची भलायकी बरेपण ही आमच्या हरी एकल्याच्या कुडींत वाळोवन दी सुमी आमकां हरी एकल्याक ह्या दिसा ह्या घडये आपडून दी म्हूण आमी मागया मोगाचें न्हू आनी पवित्र मागणी आमी घेवया सोम्या मोच्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुका आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या मोच्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला कोणा लागी सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात उतरां जिविताची सोणा लागी सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात उतरां जिविताची तुज्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर तुजे संगी रावूंक म्हाका फावो कर तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र तुजे संगी रावूंक म्हाका फावो कर सोम्या मोच्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोडून व्हरचो तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोडून व्हरचो तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेन जियूंक म्हाका फावो कर तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेन जियूंक म्हाका फावो कर सोम्या मोच्या तुका हांव तानेला सोम्या मोच्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला
आज्ञा देवोनी मोचितैतु रावोंकी वो स्वार्थ सो पापोंकी मोचितैतु जियोंकी पवित्रात्मा देवोनी मोचितैतु रावोंकी स्वार्थ सो पापोंकी मोचितैतु जियोंकी संसार पाका वर्ताना आज्ञा जियो शिकै देवसार पाका नार्ताना सता सोदु शिकै पवित्रात्मा देवोनी मोचितैतु रावोंकी वो स्वार्थ सो पापोंकी मोचितैतु जियोंकी अहंकार मोसोर दोस्ताना कालते pontu laboi Vangri cinna vietana Bore cintu shikai Pavitratma devoni मोचितैतु रावोंकी स्वार्थ सो पापोंकी मोचितैतु जियोंकी हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. सगळं आमी दिवी घालया सोम्याचे आशिर्वाद आमी जोडूंक वेता परत एक घडी आमकां कितें मागूंक आसा त्या सगळ्या गरजां खातीर मागया आमचे सगळें कुटुंब ताच्या पांयां तळाडया गांवांत तशें परगांवांत आसलीं भावंडां आमची भुरगीं बाळां इवजानां मलगडीं प्रायवंतां पिडेस्तां हरी एकल्या सोडास काडया हरी एकल्या खातीर मागया कोणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां त्या भावंडां खातीर आमी मागया तांच्या तेसावां खातीर मागया कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा म्हूण बगता तांचे खातीर आमी मागया आमचेच खातीर वैयक्तीक थरान आमची तेसावां ह्या पवित्र थाळा येवच्या हरी एका भक्तिकां खातीर आनी प्रत्येक जण ह्या पवित्र थाळाच्या बरेपणा खातीर विविध रितींचे दान सेवा दिवच्या हरी एकल्या खातीर आमी मागया आनी आतां ह्या सुमयाचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या मोगाचेर हरी एकल्याचेर वाळून दिवन आमी मागून आशिर्वाद जोडूंक तयार जावन गावया गीत ह्या देवाडा साक्रामेंतांक Sasnanaman Guru
सत्विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जसे बापात तसेच भूतात उल्हासाने स्तुतीचा होती महिमा सजना सजना एका स्थळ्या हर्षिता तुका दोकाय शास्त्रीरेता समासामी नावार्था प्रार्थुया येसुमिया जेजो क्रिस्ता या विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचा उघडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडून येजो बोल सदांच आमचे दय आमी बगी सर्ग तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन.